Hello students. कोडिंग एंड रोबोटिक्स एज्युकेशन इन स्कूल्स ही येवजण चालीक लावपाक खासा तयार जाल्लें प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट युनिट अंडर डायरेक्टरेट ऑफ टेक्निकल एज्युकेशनच्या वतीन हो बूट कॅम्प जो 3 दिसाचो बूट कॅम्प नॅशनल लेवल ब्लेंडर बूट कॅम्प जो खासा ह्या भुरग्यां खातीर आयोजीत केल्लो आसा. तर ह्या बूट कॅम्पान दुसऱ्या दिसाक हांव सोनल वजे स्पेशल पर्पज कोऑर्डिनेटर तुमकां सगळ्यांक मायेमोगाचो येवकार दिता. भुरग्यांनो, पयल्या दिसाचो बूट कॅम्पांत खूब मजा आयली न्ही. आमकांय बी कळ्ळां तें, कारण तुमी जी क्रिएटिविटी तुमच्यो धाडून दिल्यात त्यो खरेंच इतल्यो सुंदर आनी इतल्यो बऱ्यो आसात. तुमच्यो आयडियाजूय बी आमकां खूब कितें सांगून गेल्यो. तर पळोवया एक झलक. भुरग्यांनो, तुमकां हो बूट कॅम्प खासा तुमच्या खातीर दवरिल्लो आसा. हो 3 दिसाचो बूट कॅम्प जो कोंकणीन जावपाचो आसा आनी 3 दिसाचो बूट कॅम्प हो इंग्लिशीन जावपाचो आसा. तेच कॉन्सेप्ट आमी इंग्लिशीन एक्सप्लेन करतली आनी खासा काही भुरग्यांनी जशी मागणी केल्ली फाटल्या फावटी की तुमी कोंकणींतल्यानूय बी आमकां एक्सप्लेन करात, आमकां बरे भशेन कळटा म्हणून. तर हो स्पेशल कोंकणींतल्यानूय बूट कॅम्प आमी तुमच्या खातीर घेवन आयिल्ले आसा. ओके, सो हो बूट कॅम्प आमी तुमकां ब्लेंडर नेशनथॉन जें नॅशनल लेवल कॉम्पिटिशन जावन आसा ताज्या खातीर तयारी करपाची तुमची गरज आसा आनी म्हणूनच हो बूट कॅम्प 3 दिसाचो बूट कॅम्प आयोजीत केल्लो आसा. तर फुडें वचच्या पयलीं आमी काल कितें जालें, डे 1 कितें जालें तें पळोवया. ताजे पयलीं म्हाका जाणून घेवपाक जाय की आज तुमी जी भुरगीं अटेंड करतात तातूंतल्या कितल्या भुरग्यांनी डे 1चो बूट कॅम्प अटेंड केल्लो. म्हाका चॅटबॉक्सान तुमी येस किंवा नो घालात. ओके, खुबश्या भुरग्यांनी हो बूट कॅम्प अटेंड केल्लो आसा, पळयल्यारूच कळटा. ओके, नोय बी दिसता म्हाका. तर ज्यांनी नो बरयला न्ही, तुमकां पयल्या दिसाचो व्हिडिओ केअर्स गोवा यूट्यूब चॅनलाचेर परत पळोवपाक मेळटा. तर जरूर तो व्हिडिओ पळयात. तातूंत सगळे बेजीक कॉन्सेप्ट्स आमी एक्सप्लेन केल्ले आसात आनी आयचो बूट कॅम्प अंडरस्टँड जावपा खातीर, समजून घेवपा खातीर तुमकां मजत जातली. ओके, तर दुसरो प्रश्न म्हजो तुमच्या खातीर, कितल्या जाणांनी तुमी ब्लेंडर डावनलोड केलें तुमच्या लॅपटॉपाचेर किंवा तुमच्या डॅस्कटॉपाचेर आनी तुमी तातूंत कितें तरी करून पळोवपाचो यत्न केला, तुमचे ओन क्रिएटिविटी करपाचो तुमी यत्न केलो. कितल्या जाणांनी केला? येस किंवा नो तुमी टायप करात. ओके, खुबशे येस दिसतात आनी आमकां तांच्यो क्रिएटिविटी बी आयिल्ल्यो आसात. आनी तुमी जर धाडूंक ना अजून जाल्यार आमी गुगल फॉर्माची लिंक जी पोस्ट केल्या न्ही डिस्क्रिप्शनान, ताजेर नक्की धाडात हां, तुमची बेस्ट क्रिएटिविटी करून. ओके, सो खुबश्या जाणांनी डावनलोड केल्लें आसा. ओके, सो पयल्या दिसाक आमी कितें पळयलें ताजें एक रिविजन करुया आतां. सो आमी पळयलें की एक ब्लेंडर सॉफ्टवेअर तुमच्या खातीर अवेलेबल आसा, जातून तुमी खूब कितें करूंक शकतात. कितें कितें करूंक शकता तातूंतलो एक पार्ट आमी डे 1 केलो. आतां दुसरो पार्ट आमी आज घेवपाची आसात. ताजे नंतर तुमी इंटरफेस पळयलो, तो कसो आसा, तातूंत खंयचे खंयचे ऑब्जेक्ट्स कशे घेवप, तुमकां जाय तशे ऑब्जेक्ट ते कशे मूव करप, हाजोय बी तुमी अणभव घेतला आसतलो. सो आमी पयल्या दिसा कितें शिकली, तर एक ऑब्जेक्ट घेवन तो रोटेट कसो करप, एक्स एक्सिसाचेर आसूं किंवा वाय एक्सिसाचेर आसूं किंवा झेड एक्सिसाचेर आसूं, तो रोटेशन कशें करप ताजे नंतर स्केलिंग म्हणजेच तुमी मोठो किंवा तो बारीक कसो करूंक शकतात, जशी तुमची गरज आसा त्या प्रमाणे तुमी तो कसो करूंक शकतात. आनी तिसरी गोष्ट आमी जी शिकली, तिसरो कॉन्सेप्ट जो आमी शिकली तो आसा ट्रान्सलेशन. म्हणजे एक्स एक्सिसाचेर जर तो आमकां मूव करपाचो आसा जाल्यार आमी कसो मूव करूंक शकतात, किंवा वाय एक्सिसाचेर कसो मूव करूंक शकता आनी झेड एक्सिसाचेर कसो मूव करूंक शकता. इतलें पळयता आसतना आमी एक्सिसाचेर मूव करता आसतना आमकां जर रँडम खंय मूव करपाचो आसलो जाल्यारूय तो आमी करूंक शकता. पण
जेन्ना आमी तें करतलीं न्ही तेन्ना आमकां जतनाय घेवची पडटली आनी ताजो तुमकां पयल्या दिसाच्या व्हिडिओन वेवस्थीतपणे एक्सप्लेनेशन मेळाच आसतलें. तर परत जर तुमकां कळूंक ना ती गोश्ट जाल्यार परत एकदां तो व्हिडिओ पळयात, तुमकां जरूर कळटलें. ताजे नंतर ब्लेंडर डावनलोड करपा खातीर जर कोणें अजून करूंक ना जाल्यार तांच्या खातीर ब्लेंडर कशें डावनलोड करप, तर गुगलाचेर वचून तुमी डावनलोड ब्लेंडर अशें टायप करूंक शकता. ताजे नंतर तुमकां blender.org दिसतलें. थंय जेन्ना तुमी क्लिक करतात न्ही तेन्ना तुमकां ही स्क्रीन दिसतली. मुद्दाम बारीकसाणेन पळोवन दवरात आनी ताजे बूट कॅम्प जातकर तुमी तो डावनलोड करूंक शकता जर तुमी अजून पर्यंत करूंक ना. ओके, हें जाल्या नंतर तुमकां हांगा ब्लेंडर दिसता. ओके, आनी हांगा तुमकां तो विचारतलो की तुमचो ऑपरेटींग सिस्टम खंयचो आसा. तो तुमकां खबर आसप खूब म्हत्वाचें, कारण जेन्ना तुमी खंयचें सॉफ्टवेअर डावनलोड करतात तेन्ना तुमचें ऑपरेटींग सिस्टम ताका व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. ओके, सो अकॉर्डिंगली तुमी तुमचें ऑपरेटींग सिस्टम सिलेक्ट करात आनी ब्लेंडर तुमी डावनलोड करून घेयात, जेणे करून तुमी बी बऱ्या तरेचे प्रोजेक्ट्स करूंक शकतली. तर भुरग्यांनो, आज तुमकां मार्गदर्शन करपा खातीर एक एक्सपर्ट आमकां जॉइन जातात. मुद्दाम तांचो स्वताचो एक्सपिरियन्स, ज्यांनी ब्लेंडर यूज करून तातूंत खुबशें कितें करून दाखयल्लें आसा, तर तांचो स्वताचो एक्सपिरियन्स तुमकां सांगपा खातीर आनी तुमकां कांय आयडिया नक्कीच तातूंतल्यान मेळटली अशी आस्त आसा. तर आयकुयात आमच्या एक्सपर्टा लागीं की तांकां कितें सांगपाचें आसा तुमकां. I am Shukra Das. I am a 3D generalist, and I'm going to talk to you about Blender and the future of digital art. And I didn't get a chance to put my phone down anywhere that is giving me a good shot, so I'm going to just hold it in my hand and talk to you guys, so it makes me feel a bit more connected to you. Alright, so I think all of you already know what Blender is, what the world of 3D art and all that is. Your teachers have already talked to you about that, but let me give you like a perspective so that you can understand how like this thing is actually important, how it's used. So imagine there's a photographer, and now think how he's going to do his job, right? So he has to travel the world, he has to find places, he has to find things that are pleasing to the eye, and then he's going to take a photo of that place, right, or thing, or a video of that thing, right? And then there are certain things that are not in his hands. For example, maybe there's raining, he wanted a sunny day or something like that, so he has to now wait for the weather to be okay. Maybe there's a storm, maybe there's something that is creating some problems, right? Now imagine there is this blank universe, and you get to put whatever you want inside of that universe. You can change how things work inside of that universe. You get to delete things, you get to add things, you get to move things, and then once you have what you want, you can take a photo of that, you can make a video of that, you can travel inside of it, move around, interact with stuff inside of that. And imagine having that power, right? And through Blender, among other software, you get that blank universe and you get that power to actually create your own stuff, right? It can be real, it can be fake, it can be stylized, it can be cartoon, it can be anything. It is not necessarily limited by the real world. Your imagination is the limit. So imagine the photographer again wants to click a photo of Hogwarts, the fiction place from Harry Potter. That doesn't exist, right? So he can't really click a photo of that. Maybe he wants to do some photography on a different planet, like a alien surface on Mars, right? Or alien itself, right? Now, we don't know if it exists or not, right? But for the other person who has the blank universe, he can make his own aliens, he can make his own Mars, he can make his own planets, and then he can just take a photo of it, he can travel to the planet, he can make a video inside of that planet, right? And we, as 3D artists using Blender, among other softwares, get that power
to actually create, right? So our imagination is the limit, right? But with great power comes great responsibility, right? And when I was a kid, we didn't have this much awareness about 3D, about digital art in general, right? Back in my days, like, oh, okay, I'm 25 years old, and when I started using all of this 3D software, I was 16 or 17 years old, right? And my parents and peers were not really like aware of what these things are, what they do, and it was still a new thing in India, right? Right. Currently, we have a lot of awareness about what these things are, how these work, and there's a lot of growth and cutting edge technology that is being developed regarding this. Okay. So my parents and few relatives and peers used to always ask me this question, and I'm pretty sure your peers and your parents have also wondered like what, like the same question, right? So the question is there a future with this, right? Is it not something more than just games and pastime and all that, right? So is it sustainable? Is it stable? Is there a career in this field? So we have digital art inside of movies, we have it inside of games, we have it inside of television ads, right? Even like Instagram reels, all sorts of things are like have a part to play with digital art. So like even the movies like Avengers or like even the Bollywood movies like Robot and Pathan and Fan, they all use digital art, including Blender, among other softwares as well, inside of those industries. So they do provide you a great career. Right, I am working in that in the same industry for the last 6 years, and I have worked on games for the metaverse, like the Facebook metaverse thing. There are other metaverses as well. That is also a growing technology that is coming out. Right? I have worked on cartoons. I have worked on like awareness, social cause movies. I have worked on product advertisements. Like I have worked for Godrej, the Godrej Air thing that comes on TV. I have worked on those things. And as you dive deep into this field, you'll know like there is a lot of branches of this field where you can pick and choose your own interest, and you can dive deeper into it. You can become a master of it, or you can choose to create all of it like what I do. I'm a 3D generalist, so a generalist is involved in all of the stages of the process. It also has its uses in the science and technology side of things. So, for example, you can create simulations. Like, for example, you can use Blender and other softwares to simulate moon gravity, right? And then you can test out your spaceships to see how they behave inside of the gravity, right? The recent Chandrayaan mission that happened, right? Before they actually went ahead and landed a thing on moon, right? They were involved in simulations inside computers. They created the whole design of the rover, the lander, and they went through multiple changes of how things are going to work. They simulated it, they saw the results and made changes, and all of them are, trust me, not done by just like IT engineers. There are artists involved in there who are working with the design, who are working with the simulations and working with the process. Right? It also has its uses in the architecture industry, designing buildings, designing houses, and in the automotive industry, designing robots, designing biomechanics that perform surgeries on real human beings. They are also required to be designed in 3D before they actually are sent onto like live production, right? So all of these have their hands deep inside into 3D art. So yes, it's a very upcoming and growing field, and you will always find a place for you inside of it. So you don't have to worry. Even with the rise of technologies like AI, you don't have to worry. Your jobs are not going to be taken over by computers. Like when computers itself came about, people did not lose their jobs. There are still people who need to actually tell the computer what to do. Yeah, so I think that answers your questions and concerns. So before I take a leave, I just need to give you like a piece of wisdom that I have in my like personal experience. So if you are willing to dive deep into the art side of things,
art schools will only take you so far, right? You need to be dedicated enough to learn things on your own, to experiment, to try it, fail, and then to try again. And eventually, you will have the knowledge to surpass your fears and problems, right? And with the rapid growth of technology these days, it's going to be the future that everything is somehow going to be part of a computer. It is somehow going to be attached to a digital device. So having a knowledge of how these things work is going to be very, very crucial in the future, right? So I'll suggest, if you are interested, if you are looking into that field, go towards computer sciences and integrate this with your knowledge of art, right? That will give you a direct path to the gaming industry, to the scientific research industry, data analysis, AI itself, and among other things. You can go into the VFX side of things. You can always go into the entertainment side of things, right? And this will give you a solid foundation to jumpstart your career with. So that's going to be all for me, right? And if you want to talk to me, you can drop an email. The link is going to be here somewhere. I don't really use social media platforms, kind of a weird thing for me, right? So you can drop me an email and we can get in touch. All right, thank you. Bye. तर भुरग्यानो, आमी तुमकां सुरवातीकूच सांगिल्लें की तुमी तुमचे प्रोजेक्ट्स तयार दवरात आनी आमी आयच्या ह्या दिसाक तुमकां तें एनिमेट कशें करप, एनिमेशन कसो इफेक्ट यूज करप तें तुमकां शिकोवपाचें आसात. तर चलात, तर तुमी सगळीं तयार आसात न्हय? पेन, पेपर आनी लॅपटॉप किंवा डेस्कटॉप तुमच्या मुखार घेवन तर चलात, आमची टीचर तुमकां वेवस्थीतपणे एक्सप्लेन करतली. तुमी नोट डावन करात आनी जरूर ते करपाचो यत्न करात आनी आमकां धाडात. आनी तुमचे जे बरे प्रोजेक्ट आसतले ताजी नक्कीच आमी जतनाय घेतली. चलात तर भुरग्यानो, पळोवया आमची टीचर आमकां कितें शिकयता आसती. सगळ्या माणकुल्यांक म्हजो माये मोगाचो येवकार. म्हजें नांव अर्चना. हांव गव्हर्मेंट हायस्कूल दावशिरे उजगांव हांगा ICT टीचर म्हणून काम करता. आनी आज हांव तुमकां ब्लेंडर हो 3D एनिमेटेड सॉफ्टवेअर वापरून आमी कितें कितें करूं शकतात हाचें एक ल्हानशें उदाहरण दाखयतलें. तर सगळ्यात पयलीं आमकां सगळ्यांक खबर आसा की भारत हो एक कसो देश आसा ज्या देशांत वेगवेगळ्या धर्माचे, जातीचे लोक एकामेकाक मनमेळावपणान रावतात आनी वेगवेगळे सण आमी साजरे करतात. हे सण साजरे करतना जशें आमची आतां चवथ येतली, चवथीक आमी माटोळी बांदतात किंवा आमी दिवाळी येतली तेन्ना आमी आकाशकंदील करतात. तशेंच आमी क्रिसमस सेलेब्रेट करतात. आनी जेन्ना आमी क्रिसमस सेलेब्रेट करतात तेन्ना क्रिसमसान आमी स्नोमॅन करतात किंवा वेगवेगळे प्रकारचे स्टार्स करतात. तशेंच आनी एक गजाल करतात, ओळखू शकतले खंयची ती? करेक्ट, क्रिसमस ट्री. तर आज ब्लेंडर हे टूल वापरून आमी क्रिसमस ट्री कशी तयार करप हें पळोवया. ताच्या खातीर सगळ्यात पयलीं आमकां ब्लेंडर ओपन करचें लागतलें. तें ओपन करपाक हांगा आमकां हो आयकॉन दिसता ब्लेंडरचो, हाचेर क्लिक करपाचें आसा. एकदां आमी क्लिक केलें की ही स्क्रीन ओपन जातली. हातूंतलें जनरल हें ऑप्शन आमी सिलेक्ट करुया आनी आमची ब्लेंडरची स्क्रीन आमकां ओपन जाली. जेन्ना ओपन जाता तेन्ना बाय डिफॉल्ट हाचेर हो क्यूब आसता. आतां ब्लेंडर हें हांवें सांगिल्ले प्रमाणे 3D सॉफ्टवेअर आसा. म्हणजे कितें की आमी जेन्ना पेपरार एखादें ड्रॉइंग काडटा तेन्ना तें 2 डायमेन्शनान आसता, म्हणजे फक्त एक्स एक्सीस आनी वाय एक्सीस आसता. पूण आज आमी ह्या ब्लेंडरान 3ऱ्या एक्सिसाचेर काम करतले आनी ती म्हणजे झेड एक्सीस. सो ब्लेंडरान जेन्ना आमी एखादो ऑब्जेक्ट मूव करतात तेन्ना आमी तो एक्सिसाचेर जर मूव केलो युजींग एक्सीस जाल्यार आमकां खूब सोंपें पडटलें. सो काल आमी हें सगळें पळयलां. आज एक त्याचो थोडोसो परत एकदां आमी पाठपुरावो करुया आनी मागीर आमी फुडल्या हेका सुरवात करुया. तर आतां हो क्यूब हांगा इन्सर्ट केल्लो आसा. तर तुमी हांगा ग्रीन कलर जी पळयतात न्ही ती आसा तुमची वाय एक्सीस. ही जी रेड कलर तुमकां दिसता ती एक्स एक्सीस. आनी तुमकां जर
सी ही जी ब्लू कलर हांगा दिसता ती आसा तुमची झेड एक्सीस. आतां तुमकां एखादो ऑब्जेक्ट जर मूव करपाचो आसा जाल्यार आमी शॉर्टकट की जी वापरतात. पण जर फक्त जी ही की वापरली आनी आमी तो मूव केलो, आमी तो खंय मूव करूं शकतात. आमकां आतां फक्त तो एक्सिसाचेर मूव करपाचो आसा, आमकां तो एक्स एक्सिसाचेर मूव करपाचो आसा जाल्यार आमी जी एक्स एक्स एक्सीस हांगा हायलायट जाल्ली दिसली तुमकां आनी आमी जेन्ना मूव करतात पळयात तो आनी खंयच वचना, तो फक्त त्या एक्स एक्सिसाचेरूच मूव जाता. जर आमकां वाय एक्सिसाचेर मूव करपाचो आसा जाल्यार आमी जी वाय. आतां हांगा वाय एक्सीस हायलायट जाल्या आनी हो ऑब्जेक्ट फक्त वाय एक्सिसाचेरूच मूव जातना आमकां दिसता. तसोच जर हो ऑब्जेक्ट आमकां झेड एक्सिसाचेर मूव करपाचो आसा जाल्यार आमी जी झेड हे ऑप्शन वापरुया. आतां आमकां झेड एक्सीस हायलायट जाल्ली दिसता आनी हो ऑब्जेक्ट झेड एक्सिसाचेर मूव जाता. हे सगळें आमी काल पळयलें. त्याच बरोबर आमी काल पळयलें की वेगवेगळे ऑब्जेक्ट आमकां आतां हांगा क्यूब आसा बाय डिफॉल्ट, पण आमकां हांगा जर दुसरो खंयचोय ऑब्जेक्ट एड करपाचो आसा जाल्यार आमी कसो एड करतात, तर आमी शिफ्ट ए प्रेस करतात. हो मेनू जो ओपन जाता तातूंत मॅश आमकां मेळटा. ह्या मॅशांतल्यान आमकां सपोज एखादें सिलिंडर आसा जाल्यार आमी सिलिंडराचेर क्लिक करतात आनी हो सिलिंडर आमी एड करतात. सो काल आमी पळयलें की एकूच शेप एड करून ताचेर आमी काम केलें. आज आमी कितें करतलीं की 2 शेप एड करतलीं आनी ह्या 2 शेपांचेर आमी वेगवेगळें काम करतलीं. तर सगळ्यात पयलीं आतां आमी कितें करुया, आमच्या स्क्रिनीचेर जे कितें ऑब्जेक्ट्स तुमकां दिसतात ते आमी सगळे डिलीट करून घेवया. डिलीट करपा खातीर हांव शिफ्ट वापरून सगळे ऑब्जेक्ट सिलेक्ट करतलें. बाय डिफॉल्ट म्हजो सिलिंडर सिलेक्ट जाल्लो आसा. आतां हांव शिफ्ट प्रेस करून धरतलें आनी हो क्यूब सिलेक्ट करतलें. तसोच हांव हो कॅमेरा सिलेक्ट करतलें आनी हांव डिलीट बटन प्रेस करतलें. सो म्हजी हांगा लायटूय आसा, हांव ती सिलेक्ट करता आनी डिलीट करता. आतां म्हजी स्क्रीन पूर्ण ब्लँक जाल्ली आसा. सो आतां आमी जे क्रिसमस ट्री तयार करतलीं त्या क्रिसमस ट्रींत आमी 2 शेप वापरतलीं. एक आसा कोन आनी दुसरो सिलिंडर. तर सगळ्यात पयलीं आतां आमी कोन इन्सर्ट करुया. कोन इन्सर्ट करपा खातीर शिफ्ट ए मॅश कोन. आतां आमचो कोन इन्सर्ट जाल्लो आसा. आतां हो कोन आमी मातसो व्हड करुया. काल आमी पळयलां सायज करप, सायझींग. सो सायझींग करपाक आमी की शॉर्टकट की एस वापरतात. सो हांव ही एस की प्रेस करता आनी हो कोन मातसो म्हाका जाय तितलो व्हड करून घेता. आतां क्रिसमस ट्री म्हटलें की एकार एक 3 किंवा 4 कोन घालचे लागतले आमकां आनी ताच्या खातीर आमकां ह्या कोनाचो डुप्लिकेट करचो लागतलो. आतां हो डुप्लिकेट करपा खातीर हांव शिफ्ट डी प्रेस करता. आतां पळयात ऑरेंज कलर सी, ऑरेंज कलर आशिल्ले ते व्हायट कलर जाले आनी म्हजो एक डुप्लिकेट कोन हांगा तयार जालो. पण जर हांवें तो असो खंयच्या खंय मूव केलो आनी असो व्हरून दवरलो म्हाका दिसता तसो आनी आतां हांव म्हणजे पळयता स्क्रीन जाल्यार पळयात तो सारको सेट जाला म्हजो एकार एक जावना न्ही. सो हेच्या खातीर लक्षांत दवरप की आमी मूव करतना सदांच झेड एक्सिसाचेर तो मूव करप. सो जेन्ना हांव शिफ्ट डी वापरून डुप्लिकेट करतलें आनी मूव करतना जी झेड वापरतलें आनी मागीर हांव तो म्हाका जाय तितलो मूव करतलें. आतां आमी चॅक करुया. पळयात आतां सगळ्या वटांनी म्हजो कोन सारको बशिल्लो आसा दुसऱ्या कोनाचेर. बरोबर? म्हणजे आमी झेड एक्सीस जर वापरुना मूव करपाक जाल्यार तो खंयच्या खंय वचून बसतलो आनी मागीर आमकां ते एडजस्ट करपाक खूब त्रास जातलो.
सो आता हो कोन जो आसा हो मातसो सायज करता, एस वापरता आणि मातसो बारीक करता. आणि जी झेड वापरून ताका मातसो सकयल हाडटा. आता आमकां आनी एक कोन जाय. परत हांव शिफ्ट डी वापरता. डुप्लिकेट जालो. आता जी झेड वापरता आणि ताका परत वयर व्हरता. आता हो आनी बारीक जाय. सो एस आणि हांवाची सायज बारीक करता. सो 3 कोन आमचे आतां आयिल्ले आसा आनी एक कोन करपाक हांव परत शिफ्ट डी करता आणि जी झेड वापरून ताका परत मूव करता झेड एक्सिसचेर आणि एस वापरून ताका सायज करता. सो आतां पळयात आमची ट्री हाफ वे रेडी जाल्ली आसा. आतां आमी हाका सकयल जे खोड असता ते खोड तयार करूया, जाका आमी ट्रंक म्हणटात. सो ते तयार करपाक हांव आतां एक सिलिंडर वापरतलें. सो सिलिंडर एड करपाक शिफ्ट ए, मॅश एंड एड सिलिंडर. आतां सिलिंडर एड जाल्लो आसा. सो म्हजें हे क्रिसमस ट्री आसा हे झेड एक्सिसाचेर हांवें सारकें एडजस्ट केल्लें आसा. सो हो सिलिंडरूय मूव करतना हांव जी झेड वापरून ताका सकयल हाडटलें आनी आतां एस की वापरून ताका रिसायज करून म्हाका जितली सायज जाय तितली बारीक करतलें. आनी आतां हेची लांबी म्हाका वाडोवंक जाय झेड एक्सिसाचेर. सो हांव एस झेड वापरून ताका जाय तितलो लांब करतलें. आतां पळयात मातसो भितर वचूंक जाय न्ही. सो आतां आमी कितें करुया, जी झेड वापरुया आनी ताका आमी मातसो भितर व्हरुया. सो हांगा आतां आमचें क्रिसमस ट्री तयार जाल्लें आसा. बरें दिसता न्ही. सो हें आनी बरें दिसतलें जाल्यार कितें करचें लागतलें, आमकां हाका कलर दिवचो लागतलो. सो कलर दिवच्या पयलीं हांव जे वयले हे चारूय कोन आसा न्ही तांकां म्हाका 4 वेळा वेगवेगळे कलर दिवचे लागतले. ताचे पेक्षा हांव जर तांकां एकत्र केले जाल्यार कशें जातलें. ताच्या खातीर जॉयन हें ऑप्शन आसा. हांव कितें करता, पयलीं एक कोन सिलेक्ट करता, शिफ्ट बटन दाबून धरता आनी उरिल्ले 3 कोन सिलेक्ट करता. आतां म्हजे 4 कोन सिलेक्ट जाल्या. आतां हांव कंट्रोल जे हें ऑप्शन वापरता. आतां पळयात म्हजे 4 कोनांचो मेळून एकूच कोन जालो. आतां हांव हेका कलर घालता. कलर घालपा खातीर म्हाका हांगा मटेरियल प्रॉपर्टी ऑप्शन दिसता. हांव हेचेर क्लिक करता. मटेरियल प्रॉपर्टी ऑप्शनाचेर क्लिक करतकीच हांव हांगा न्यू मटेरियल आसा थंय क्लिक करता. एड न्यू आनी हांगा हांव ताका मटेरियलाक म्हजें नांव दिता, से ट्री. त्याच्या नंतर हांगा जो बेज कलर व्हाईट आसा थंय हांव येतलें आनी क्लिक करतलें. सो जेन्ना हांव बेज कलराचेर क्लिक करता हे कलर सर्कल ओपन जाता. आतां म्हाका ट्रीचो कलर ग्रीन जाय. सो हांव हे ग्रीन शेड ज्या जाग्यार दिसता थंय क्लिक करता वचून. ओके. आतां म्हाका हो ग्रीन कलर मेळ्ळा, पूण म्हाका मातसो जर डार्क जाय जाल्यार हांगा हांव तो ब्रायटनेस ताचो एडजस्ट करता आनी सी. आतां तुमी म्हणटली की हांवें कलर घातला पूण हांगा दिसना, तर कितें करपाचें. हांगा वयर तुमकां तुमचो जो व्ह्यूपोर्ट शेडिंग आसा न्ही तें आमी चेंज करुया आनी आमी हे व्ह्यूपोर्ट शेडिंग सेकंड ऑप्शन आसा ताचेर क्लिक करुया. नाव आतां आमकां आमचो कलर दिसलो. आतां आमकां हे खोड आसा ताका कलर घालपाक जाय. सो आमी हे खोड सिलेक्ट करुया. परत न्यू आसा ताचेर क्लिक करुया मटेरियल प्रॉपर्टीजान आनी नांव दिवया से
बार्क आणि बेज कलरान क्लिक करून आम्ही ब्राऊन कलर सिलेक्ट करूया. आता पळयात आमचे क्रिसमस ट्री तयार जाले. बरोबर. आता समज आमकां हांगा बेजाक ताका कितें तरी घालूंक जाय एखादें जाल्यार आमी घालूं शकतात. ते करपाक हांव कितें करता, शिफ्ट ए, मॅश आणि प्लेन. आणि आता हो GZ वापरून हांव प्लेन सकल हाडटा आणि ताका सायज करता S वापरून C. आता हेका आमी कलर घालुया. मटेरियल प्रॉपर्टी न्यू, नाव दिवया बेज आणि बेज कलरान वचून ओके आमी एखादो कलर जो आमकां आवडटा तो सिलेक्ट करूया. हांवें पिंक कलर सिलेक्ट केला. आता पळयात म्हणजे ट्री हांगा रेडी जाल्ले आसा. आता समज म्हाका अशेंच आनी एक ट्री जाय जाल्यार हांव कितें करूं शकता, तर ह्याच ट्रीचे हांव एक डुप्लिकेट करपाक शकता. पण त्याच्या पयलीं आमी हे सगळे ट्री एक करून घेवया. जॉइन ऑप्शन जे बदल आमी वापरलेले न्ही ते परत वापरुया. आता कितें करूया, हांव एक ग्रीन कलरचे पोर्शन सिलेक्ट करता, शिफ्ट वापरता आणि बाकीचे 2 ऑब्जेक्ट सिलेक्ट करता आणि आता हांव कंट्रोल J ऑप्शन वापरता. आता हे म्हजे सगळे ट्री सिंगल ट्री जाले. आता हेचे डुप्लिकेट करपा खातीर हांव हे सिलेक्ट करता आणि शिफ्ट D ऑप्शन वापरता. आणि आता म्हाका सपोज हे X लायनीचेर जाय जाल्यार GX वापरून हांव X एक्सिसाचेर ताका मूव करता C. सो एक क्रिसमस ट्री तयार केले की तुम्ही डुप्लिकेट वापरून त्याची जितली जाय तितली ट्रीज तयार करू शकतात आणि मागीर S ऑप्शन वापरून ती सायजूय करू शकतात. व्हड जाय जाल्यार व्हड, बारीक जाय जाल्यार बारीक. सो एका झाडापासून आमी कितलीय झाडां मागीर तयार करू शकतात. सो हे जाले आमचे क्रिसमस ट्री. आता क्रिसमस ट्री जेन्ना आमी करतात तेन्ना वयल्यान आमकां असो स्नोफॉल दिसता न्ही. आता आमी हांगा तो दाखोवंक शकतले काय कितें, तर एक ट्राय करूया. आता हांव कितें करता, हांगा एक मॅश एड करता, शिफ्ट A आणि एक क्यूब हांव एड करता. G वापरून हांव वो क्यूब मूव करता आणि S वापरून साइज करता. ओके. आता इमेजिन करा की हो एक स्नोफॉलातलो एक बारीकसो पीस आसा जो वयल्यान आतां हांगा सकल पडटलो. आणि हे करपा खातीर आतां आमकां कितें करूंक जाय, तर आमकां हो जो क्यूब आसा हो एनिमेट करचो लागतलो. हो क्यूब आमी एनिमेट कसो करप, तर हांगा तुमी बॉटम ऑफ द स्क्रीन एक ब्लॅक कलर तुमकां लायन दिसता, ज्याचेर तुमचो कर्सर व्हेलो की कर्सराची चेंज जाता. कर्सर्स हरशी भायर पळयात सिंगल पॉयंट आसता, हांगा 2 वे जाता. तेन्ना आमी मावसाचो जो बटन आसा तो क्लिक करून धरात आणि हे ड्रॅग करात. तुमची टायमलायन हांगा ओपन जातली. आता जेन्ना ही टायमलायन ओपन जाता तेन्ना ह्यो ज्यो टायम फ्रेम्स आसा एका वयल्यान स्टार्ट जावन 250 पर्यंत हांगा आसात. सो आता आमी हो क्यूब एनिमेट करूया. अशें दाखोवया की हो क्यूब हांगासरल्यान सकल पडटा एज इफ स्नोफॉल जाता. तर आता हेच्या खातीर आमकां स्टार्टिंग की फ्रेम दिवची लागतली, म्हणजे खंयच्यान पडपाक सुरवात जाता आणि एंडिंग की फ्रेम ज्या जाग्यार तो वचून थांबता. सो आमी आतां स्टार्टिंग की फ्रेम एकाचेर मार्क करूया. आता ही की फ्रेम मार्क करपा खातीर आमी शॉर्टकट की वापरतली I. सो जेन्ना हांव I की प्रेस करतले
तेन्ना म्हाका बरीच ऑप्शन हांगा ओपन जाता. लोकेशन, रोटेशन, स्केल. आतां ही ऑप्शन्स कित्याक वापरतात? समजा हांवें लोकेशन ऑप्शन वापरलें जाल्यार तो म्हाका फक्त म्हजो जो क्यूब आसा तो एका जाग्या वयल्यान दुसऱ्या जाग्यार हालोवपाक मदत करतलो. रोटेशन ऑप्शन वापरलें जाल्यार हांव फक्त तो रोटेट करूं शकतलें. स्केल ऑप्शन वापरलें जाल्यार हांव फक्त तो सायज बारीक व्हड करूं शकतलें. म्हणटकीच आमकां जर आतां तिनूय ऑप्शन जाय, आमकां तो मुवूय जावंक जाय, मूव जातना तो रोटेटूय जावंक जाय, ताची सायजूय वाडूंक जाय, जाल्यार आमी लोकेशन, रोटेशन आनी स्केल हे तिनूय ऑप्शन्सांनी ताचेर क्लिक करतलीं. जेन्ना आमी ताचेर क्लिक करतात, तुमी नोट केलें हांगा एक बारीक येलो कलरचो डॉट आयलो, म्हणजे आमची पयली की फ्रेम हांगा सेट जाली. आतां कितें करपाचें आसा की जेन्ना ही पयली तो हांगासरल्यान स्टार्ट जाता पयल्या की फ्रेमा वयल्यान, तेन्ना तो म्हाका खंय पर्यंत वचूंक जाय, खंयच्या की फ्रेमा पर्यंत वचूंक जाय ती मार्क करात की फ्रेम. सपोज आतां म्हाका एका वयल्यान तो 60 पर्यंत वचूंक जाय जाल्यार हांव आतां 2 नंबराचेर 60चेर हांव म्हजो फ्रेम मार्क करतलें आनी हो जो म्हजो क्यूब आसा तो जी वापरून हांव हळू थोड्याशा जाग्यार सकयल हाडटलें हांगा. आनी आतां म्हाका कितें जावंक जाय तर हांगा तो रोटेट जायत पडूंक जाय. सो हांव आर वापरतलें आनी हांव ताका जस्ट 1-2 रोटेशन दितलें. ओके, लक्ष दिवन पळयात आतां. 1-2 रोटेशन दिलीं न्ही हांवें की आतां म्हजें की फ्रेम ह्या जाग्यार मार्क करपाक जाय. सो हांव परत आय बटन प्रेस करतलें आनी लोकेशन, रोटेशन आनी स्केल हे ऑप्शन परत सिलेक्ट करतलें. सो आतां म्हज्या हांगासरल्यान हांगा पर्यंत हांवें मार्क केलें कितें जावंक जाय तें. आतां हांगासरल्यान म्हाका तो सकयल पर्यंत येवंक जाय जाल्यार हांव परत म्हजी की फ्रेम मार्क करतलें. तो हांगासरल्यान म्हाका खंय येवंक जाय तर सपोज 250 लास्ट एंडाक येवंक जाय. सो हांव ती की फ्रेम मार्क करतलें. ह्या ऑब्जेक्टाक घेतलें जी आनी हांव तो मूव करून ज्या जाग्यार म्हाका लास्ट तो स्टॉप जावंक जाय थंय हाडटलें आनी की फ्रेम मार्क करपाक आय, लोकेशन, रोटेशन एंड स्केल. आतां हांगाय म्हजी मार्क जाली पळयात. सो आतां म्हाका हें एनिमेशन जर रन करपाक जाय जाल्यार 2 तरेन हांव करूं शकता. एक तर हांव स्पेस बार वापरतलें नाजाल्यार हांगा बटन्स आसात. सो आमी स्पेस बार दामुया. सी सो टील 250 म्हजो डावन येतलो आनी स्टॉप जातलो. सो आतां तुमकां हांवें दोनूय दाखयले, रोटेशनूय दाखयलें आनी प्लेन मुवमेंटूय दाखयलो. सो दोनूय कित्याक दाखयले तर स्नोफॉल जातना तुमकां जर अशें दाखयनचें दिसलें की रोटेट जावन सकयल येता जाल्यार तुमी रोटेशन ऑप्शन वापरूं शकता. आनी रोटेशन ऑप्शन जर तुमकां फूल वयल्यान सकयल पर्यंत जर जाय आसत न्ही जाल्यार कितें करपाचें तर परत एकदां आनी एक ऑब्जेक्ट एड करुया. शिफ्ट ए, मॅश, क्यूब, तो हांव मूव करता हांगा हाडटा आनी ताका सायज करता एस वापरून. ओके, आनी आतां हो ऑब्जेक्ट म्हाका हांगासरल्यान रोटेट जायत हांगा पर्यंत येवंक जाय. बरोबर? सो आतां हांव कितें करतलें, म्हजी की फ्रेम पयली हांगा मार्क करतलें. फर्स्ट की फ्रेम ताची स्टार्टींग पोजिशन ती मार्क करतलें. ताच्या खातीर हांव आय प्रेस करता, लोकेशन, रोटेशन, स्केल. हांगा म्हजी मार्क जाली. आतां म्हजी एकदम हांगासरल्यान म्हाका जो स्टार्ट जाता तो सकयल पर्यंत येवंक जाय. सो हांव लास्ट 250चेर म्हजी सेकंड की फ्रेम मार्क करता आनी हो जो ऑब्जेक्ट आसा न्ही हो हांव जी वापरून हांगा हाडटा, ताका रोटेट करता आनी परत जी वापरून ताका सकयल हाडटा. आनी आतां ह्या जाग्यार पावले की म्हजी ही
लास्ट की फ्रेम म्हाका मार्क करपाक जाय. सो आय लोकेशन रोटेशन स्केल हांगा म्हजी की फ्रेम मार्क जाली. आनी आतां आमी पळोवया. आतां दोनूय ऑब्जेक्ट सायमल्टेनियसली मूव जातले, पूण एक कितें जालो, हो हाफ वे रोटेट जालो आनी सरळ आयलो, वेरेज सेकंड जो आसा तो वयल्यान सकयल पर्यंत रोटेट जायत आयलो. तुमकां म्हाज्या स्क्रिनीचेर एक सुंदर पळयात सगळ्या वाटांनी हांव तुमकां ती दाखयता. ओके, आतां पळोवपाक गेल्यार अशें दिसता की ही कार डिझायन करपाक खूब कठीण आसा, पण तशें ना. कशें आसता, खंयचोय जो प्रॉब्लेम आसता ताचे जर आमी एकदम मुळा कडेन गेले आनी तो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो जर प्रयत्न केलो, त्याचे बारीक बारीक तुकडे करून जर तो सॉल्व केलो जाल्यार तो झटक्यान सॉल्व जाता. तशेंच ह्या काराचें आसा. आमी ही कार डिझायन करतना आमी विचार करूया की कितें कितें वापरला. तर ही डेव्हलप करपाक हांवें क्यूब वापरला, हांवें सिलिंडर वापरला, हांवें प्लेन वापरला हो रस्तो तयार करपा खातीर. हांगा जो रस्तो तुमकां दिसता तो रस्तो तयार करपा खातीर हांवें प्लेन वापरला. झाडां तयार करपाक हांवें कोन, सिलिंडर, प्लेन वापरलेलो आसा. तर अशे वेगवेगळे ऑब्जेक्ट वापरून हांवें ही कार डिझायन केल्ली आसा. ही डिझायन करतना हांवें परत रोटेट, स्केल, एक्सक्रूड हे कमांड वापरलेले आसा, जे आमी पयलीं पळयल्यात. सो आतां म्हजी ही सुंदर कार तयार तर जाल्या, पण जर ही कार ह्या रस्त्या वयल्यान चल्ली जाल्यार कशें? आतां एकाच जाग्यार उबी आसा न्ही, ती बरी दिसना. सो आमी आतां तिका धांवडोवपाचो प्रयत्न करुया. आमी ते करपा खातीर आमी तिका एनिमेट करतली. एनिमेट करपा खातीर पयलीं म्हजो कर्सर जो आसा तो हांगा सकयल हाडटा आनी अशें डबल माउथ जाले की हांव ती लायन क्लिक करून ड्रॅग करता. सो म्हाजी हांगा टायमलायन ओपन जाली. ही टायमलायन म्हाका मदत करतली ह्या काराक एनिमेट करपा खातीर. सो आतां म्हजी ही कार म्हाका हांगासरल्यान मूव जावन हांगा मेरेन येवंक जाय. सो पयलीं हांव कार ज्या जाग्यार म्हाका जाय स्टार्टिंग पॉइंट थंय हाडून दवरतले आनी त्या जाग्यार हांव म्हजी पयली की फ्रेम घालतले. की फ्रेम घालपाक हांव आय प्रेस करतले आनी लोकेशन, रोटेशन, स्केल हे तिनूय जे ऑप्शन आसा ते सिलेक्ट करतले. कित्याक तर एक एकदा म्हाका म्हजी कार लोकेशन बदलपाचें आसता, एका जाग्यावयल्यान दुसऱ्या जाग्यार व्हरपाची आसता, किंवा म्हाका एक एकदा स्केल म्हणजे व्हडली करपाची आसता, किंवा एक एकदा म्हाका ती थंयच्या थंय रोटेट करपाची आसता. सो हे जर तिनूय करतले जाल्यार म्हाका तिनूय ऑप्शन लागतली. सो हांव ती तिनूय ऑप्शन सिलेक्ट करता आनी म्हजी हांगा की फ्रेम पयली मार्क जाल्ली आसा. आतां ही की फ्रेम म्हजी मार्क जाल्या. आतां हांव हिका मुवमेंट दिता. म्हाका लोकेशन चेंज करपाक जाय आनी तो लोकेशन मुवमेंट दिवपा खातीर पयलीं हांव म्हजी ही टायमलायन एका फ्रेमी वयल्यान हाडून सपोज से 60चेर दवरता. हांगा दवरली की आतां हांव म्हजी कार मूव करता GY आनी ही कार समवेर हांगा हाडून दवरता. आनी आतां हांगा हांव त्या कारीक म्हाका कितें जाय, सपोज म्हाका मातशी स्केल जाल्ली जाय जाल्यार हांव मातशी स्केल करता. आनी आतां हांगा हांव की फ्रेम सेट करता म्हजी. सो आय लोकेशन, रोटेशन, स्केल. सो म्हजी दुसरी की फ्रेम जाली. आतां म्हाका ती हांगासरल्यान परत हांगा मूव जावंक जाय. सो हांव परत तिसरी सपोज 160चेर की फ्रेम सेट करता आनी कार परत हांव GY वापरून मूव करून हांगा हाडटा आनी हांगा की फ्रेम सेट करता. आय लोकेशन, रोटेशन, स्केल. आनी आतां हांगासरल्यान म्हाका ती एंडाक मूव जावंक जाय. सो हांव 250चेर म्हजी की फ्रेम लास्ट सिलेक्ट करता आनी ही कार हांव हांगासरल्यान एंडा पर्यंत व्हरता आनी हांव हांगा आय वापरून म्हजो शेवटचो की फ्रेम सेट करता. आतां सी म्हजे की फ्रेम सेट जाल्ल्यो आसा. आतां लेट अस ट्राय टू रन दिस एनिमेशन. हांव हांगा क्लिक करता ऑर आय कॅन प्रेस स्पेस बार. सी म्हजी गाडी हांगा आयली आनी हळूहळू करत म्हजी गाडी म्हज्या डेस्टिनेशना पर्यंत पावली. सो दिस इज हाव यू कॅन एनिमेट एनी ऑब्जेक्ट. तुमकां जो खंयचो ऑब्जेक्ट आसा तो तुमी अशा प्रकारे एनिमेट करू शकता आणि एनिमेशन इफेक्ट देऊन तुम्ही रियल वर्ल्ड सीन तयार करू शकतात. आज आम्ही पळयले की दोन शेप्स वेगवेगळे जसे कोन
आणि सिलिंडर हे दोन्ही शेप आम्ही वापरले आणि ते दोन्ही शेप वापरून आम्ही साईज, मूव्ह, रोटेट ही सगळी ऑप्शन वापरली आणि एक सुंदर असे क्रिसमस ट्री तयार केले. मटेरियल प्रॉपर्टी वापरून ताका आम्ही कलर घातले, एनिमेशन्स ॲड केली. तर ह्या सगळ्याचो वापर तुम्ही करात आणि एक सुंदर असे क्रिसमस ट्री तयार करात आणि तातून एनिमेशन लाईक स्नोफॉल ॲड करपाचो प्रयत्न करात आणि ह्या स्नोफॉलाक एनिमेशन वापरात. थँक्यू. भुरग्यांनो, मजा आयली न्ही एनिमेशन इफेक्ट दिवपाक आनी टिचरीनूय तुमकां बऱ्यो बऱ्यो थिम्स सांगिल्ल्यो आसात, काय आयडियाज दिल्ल्यो आसात, त्यो नोट डावन करून दवरात आनी ताजी तयारी करात. तुमी स्वता ते करून पळयात. ओके. कारण आमकां ब्लेंडर नेशनथॉन जे नॅशनल लेवल कॉम्पिटिशन जावन आसा ताज्या वटेन आमकां प्रयत्न करत रावपाक जाय. ओके. सो परत एकदां हांव तुमकां आमच्या कॉम्पिटिशना बद्दल म्हायती दिता. कोणाक जर चुकलें आसली जाल्यार तर ब्लेंडर नेशनथॉन जे नॅशनल लेवल कॉम्पिटिशन जावन आसा तर ते 3 लेवलाचेर जावपाचें आसा. एक म्हणजे तालुका लेवल, मागीर स्टेट लेवल आनी मागीर नॅशनल लेवल. तर तालुका लेवलाचेर आमी प्रत्येक तालुक्यांतली 2 भुरगीं सिलेक्ट करपाची आसात जांचे प्रोजेक्ट्स बेस्ट आसतले. ती भुरगीं स्टेट लेवलाक क्वॉलिफाय जातात. स्टेट लेवलाक आमकां 3 भुरगीं काडपाची आसात जांचे प्रोजेक्ट्स सगळ्यांत बरे आसतले. ही 3 भुरगीं जी स्टेट लेवलाक विजयी आसतली ती नॅशनल लेवलाक पार्टिसिपेट जातली. ओके. आनी नॅशनल लेवलाक जी पार्टिसिपेट जावपाची आसात तांच्या बरोबर कॉम्पिटिशन करपा खातीर आमच्या राज्यांतली 3 भुरगीं तशींच प्रत्येक राज्यांतल्यान पुराय भारतांतल्यान वेगळ्या वेगळ्या राज्यांतली भुरगीं येवपाची आसात जी ह्या कॉम्पिटिशनान पार्टिसिपेट जातलीं. तर भुरग्यांनो, तुमी वेवस्थीत आनी नेटान तयारी सुरू करात आणि विजयी जावपाचो प्रयत्न करात. ओके. तर आमी 3 विनर्स सिलेक्ट करपाचे आसा नॅशनल लेवलाचेर, फर्स्ट, सेकंड आनी थर्ड. ओके. पण तुमकां दिसतलें की विनर जावन कितें मेळपाचें आसा तुमकां काय म्हणून. नॅशनल लेवल जे विनर्स आसतले तांकां एक्सायटींग प्रायजीस मेळपाचे आसात आनी आमची गोंयान जी स्टेट लेवल विनर आसतली तांकां एज्युकेशन एक्सपोन पार्टिसिपेट जावपाक मेळटलें. खरेंच खूब बरी गजाल आसात आनी तुमकां बऱ्यांतलो बरो चान्स मेळपाचो आसा. तर तुमी वेवस्थीतपणे तयारी करात. हां. तर भुरग्यांनो, तुमकां खंय कितें चुकलां आसत किंवा तुमच्यो कितें क्वेरीज आसात किंवा तुमकां कॉम्पिटिशना बद्दल चड म्हायती जाय, ज्या जाग्यार आमी गायडलायन्सूय बी एक्सप्लेन करपाचे आसात, तर खंय मेळटलें तें तुमच्या स्क्रिनाचेर तुमकां एक लिंक दिसता आनी एक QR कोड दिसता. cares.goa.gov.in. ओके. ह्या पोर्टलाचेर वचून तुमकां सगळी कॉम्पिटिशनाची म्हायती मेळूंक शकता आनी जर तुमकां खंयचो व्हिडियोय बी चुकला आसत जाल्यार तोय बी ह्या पोर्टलाचेर तुमकां पळोवपाक मेळटलो. तर भुरग्यांनो, ह्या पोर्टल विजीट करात. QR कोडूय स्कॅन करूंक शकतात तुमी आतांच आनी पोर्टल विजीट करूंक शकता आनी सगळे डिटेल्स तुमकां थंय मेळटले. तर नेटान सुरू करात तयारी आणि नॅशनल लेवल कॉम्पिटिशनात पार्टिसिपेट जावपा खातीर तालुका लेवल आणि स्टेट लेवलाचेर व्यवस्थित बऱ्या तरेन प्रयत्न करात आणि विजयी जावपाचो प्रयत्न करात. देव बरें करूं.